संबंधितांनी सांगिल्ले सगळ्यो गोष्टी सारख्यो आसात की हो त्रिवेणी संगम आणि ह्या त्रिवेणी संगमाचे विराजमान देवादिदेव महादेव म्हणजे संगमेश्वर ताका पुराण काळांतल्यान कितल्योश्योच गोष्टी आसात. पुराण काळांत तो संगमेश्वर आशिल्लो. ह्या संगमेश्वरा लागून आमच्या गांवाक नांव पडलें संगमेश्वर. कदंब काळांत तें संगमपूर जालें. पुर्तुगेजा टायमार तें सांगेम जालें आनी आयच्या काळांत हें सांगे गोवा ही ताका हिस्ट्री आसा. देवान दिल्ली नैसर्गीक देणें आसा, सुक्ती भरती आसा. लोक गुण्या गोविंदान कितें म्हणटा ते सगळे सण हे सगळे साजरे करतात. आनी विशेष उलोवपाची म्हणल्यार आतां नैसर्गीक आपत्ती कडेन हांव एक दोन उलोवपाक सोदता. ह्या 2-3 वर्सां भितर परिस्थिती कितें आसा म्हण ती तमाम सांगेकारांनी पळयल्ली आसा. चारीय वटेनच्यान आमगेल्या गांवांक उदक भरिल्लें आसता. आतां यदा कदाचित आमची दुर्दैव फुटलें आनी हो समज जर बंदारो उबो जालो, उदक तुंबलेलें आसतलें. घाटा शिमेक घो करून व्हडलो पावस पडटा तें उदक येता हांगा फूग मारता आनी संबंदीत त्या बंदाऱ्याक ब्लॉक जावन राहिले उदकाचेर ह्या उदका प्रमाण जर वाडले जर जायत जाल्यार आमगेल्या गांवचें कितें जातलें. गांवांक तेकून ह्या न्हंयक तेकून जे बारीक बारीक गांव आसात तेंगेल्या घरादारांचें कितें जातलें. हे सरकारी लेवलाचेर आनी चड करून आमचे जे लोकप्रतिनिधी आहात तेणी हेजेर विचार करूंक जाय आशिल्लो. कितें जालां. कोणा तरी तिसऱ्याचे पोट भरपा खातीर तुमी आमगेले लोकवस्ती आनी वसयल्ले गांव तुमी सगळे काबार घालून करून उडोवपाक सोदतात. हे कित्याक तुमी खायात तें उदक ओडटा जाल्यार आनी कितल्या पद्दतीन ओडपाक मेळटा. कापशे पर्यंत सावे उदक आहा, थंयच्यान सकयल पंतवाडी पर्यंत सावे उदक आहा. एका जाग्यार 27 पंप जोडा मरे थंयच्यान लागीं. हें कितें तुमी अड्ड्यार घेवपाक तें घेयात. इतलें सांगतना म्हाका 2 शब्द. संगमेश्वर देवस्थान समिती आज हांगा जमिल्ली कडेन आसात हो एकूच कारणां खातीर की जो बंदारो मिराबाग वातावरण क्षेत्रांत जाता ताचेर एक विरोध असो म्हणून आज ह्या विरोध करपा खातीर आज संगमेश्वर समिती आनी खुटीवाड्या वयले तशेंच सांगेचे ग्रामस्थ हांगा जमिल्ली कडेन आसा. आज अशी परिस्थिती आयिल्ली कडेन आसा की सांगेकारांचेर की फाल्यां हो बंदारो जालो जाल्यार एक भिरांकूळ वातावरण निर्माण अशें सांगेकारांच्या मना भितर जाल्ले कडेन आसा. कित्याक कांयच खबर ना की फाल्यां हो बंदारो जाले नंतर हांगा कितें जातलें, उदकाची लेवल पातळी खंय पर्यंत पावतली. आज आमकां कळून चुकलां की संगमेश्वर देवस्थान आनी ताची तें लिंग आसा तें मध्यभागी आसा, त्रिवेणी संगमाचेर आसा. 3 नदीच्या मध्यभागाचेर आसा. आनी 3 नदी म्हणल्यार एक जुवारी नदी, तशेंच उगे नदी आनी मैनापी नदी. जेन्ना ह्यो उगे आनी जुवारी नदी एकत्र जाता तेन्नाच जुवारी नदीचो उगम जाता. असो हो हे त्रिवेणी संगम आसा. आनी त्या संगमाच्या मध्य भागाचेर शिवाचें लिंग आसा आनी शिवलिंग आसा आनी ताचें नांव संगमेश्वर. हे संगम हे 3 नदीचे संगम आनी संगम म्हणूनच संगमपूर हे नगरीक नांव पडिल्ले कडेन आसा. आनी संगमपुराचे काळांतरान नांव ते सांगे जाल्ले कडेन आसा. असो हो इतिहास जो सांग्यार जावन आसा. आनी हांगा दैवीक कार्य म्हणल्यार महादेवाचे अभिषेक वगैरे ज्यो गोष्टी दिसान दररोज घडटा. तशेंच हांगा ह्या स्थानाचेर संगम स्थानाचेर आमचे अस्थी विसर्जन तशेंच बारावेची विधी ह्योय गोष्टी घडटा. ह्यो काळांतरान केन्ना नश्ट जातली काय कितें असो एक भयाचो वातावरण आज जाल्ले कडेन आसा. तशेंच दुसरो प्रश्न म्हटल्यार फाल्यां आमी एक नैसर्गीक पद्दतीन प्रमाणे पळयतात की हो संगमेश्वर महाराज दिसांतल्यान 2 खेपी नैसर्गीक पद्दतीन ताचेर महाअभिषेक जाता. हो महाअभिषेक फाल्यां बंदारो जाले म्हणटकीर नश्ट जातलो काय होय एक भरंकाचो प्रश्न निर्माण पडिल्ले कडेन आसा. खूब मोठे जे आमचे भावार्थ देवाचेर आमचो भावार्थ आसा तो नश्ट जातलो काय. आमची एक भावना आमी सगळीं मेळून करून हांगा एक देवाच्या भावार्थान सगळे अभिषेक अर्पण करतात. ताचेर ताची सासा ती सांगेकाराचेर आसा, मुगयकार तशेंच कश्टी सगळी जे सरावंडींग सांगे भागाचे सरावंडींग जे विलेजीस आसात तांचेच भावार्थ आसा. ते हो भावार्थ सगळे घेवन संगमेश्वराचेर जेन्ना महाशिवरात्री जाता तेन्ना 2.5 वरांचेर हांगा सुक्ती जाता. एक नैसर्गीक पद्दतीन प्रमाणे वर्सा दर म्हाका दिसता कितलींशींच वर्सां जालीं की जेन्ना महाशिवरात्री जाता जाल्यार बरोबर ठीक दनपारचे 2.5 वरांचेर हांगा सुक्ती जाता. सगळे लोकांक येवन महाअभिषेक करपाक अर्पण करपाक मेळटा. ह्या वेळाचेर महाशिवरात्री वेळाचेर खुबशे म्हळ्यार
चडांत 10,000 लोक हांगा देवाचें दर्शन घेवन वता. होय फाल्यां बंद पडटलें काय, हो एक भिरांकुळाचें वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. हें जाल्यार आध्यात्मीक अश्यो गोश्टी. आतां लोकांक असोय सांगकारांक असोय भंय पडिल्ले कडेन आसा की फाल्यां हो बंदारो जाल्या नंतर उदक स्टेगनंट जावन उरतलें. उदक स्टेगनंट जावन उरलें म्हणटकच उदकान फाल्यां कसली कसली दुयेंसां जावपाक शकतात, जळारी जावपाक शकतात, कसले डायरिया कसले वॉटर बाउंड असली कांय तरी डिसिजीस जावपाक शकतात. हाजो एक भिरांकूळ वातावरण जाल्ले कडेन आसा. तशेंच फाल्यां जो आज आमी ह्या स्थळाचेर रावल्यात होय पुरां भितर होय स्थळ बुडून वता. हांगच्यान जवळ जवळ आनीक 30-40 फीट उदक वयर वता ग्राउंड लेवला वयल्यान. फाल्यां बंदार जाले नंतर हो इल्लो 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 करून वॉटर बेड आसा तो भरून येतलो. तो भरून येतले नंतर फाल्यां हांगा गांवां बुट्टी येतली काय, हो एक मोठे भिरांकुळाचो वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. अशे खुबशे प्रश्न आसात ते सांगकारांचेर पडिल्ले कडेन आसात आनी सरकार हाचेर खंय तरी स्पश्टीकरण दिना. हो एक मोठे प्रश्न आसात. तर हे सगळे प्रश्न पळोवन आमकां दिसता की बंदारो हो जावपा नाका. बरी गजाल आसा की सरकार उदक सांबाळून दवरून लोकांक दिवपाक सोदता. बरी गजाल आसा की ज्या वातावरणात ज्या गांवांनी उदक पावना तांकां उदक दिवपाक सोदता. पूण अशें की ज्या लोकांनी त्रास सोदल्या तांच्यांनी आनी त्रास सोदपाचो असोय विचार पडटा. आज कितें आसा, आज ही नदीचेर इतलो स्कोप आसा की मिराबागच्यान हांगा म्हटल्यार अशी कितल्योश्यो कोणी आसा थंय विविध प्रकारे उदक पंपिंग करपाक शकता. बंदारो बांदना आसतना जे भरती सुकती आसा ताचो समतोलन बिगडनासतना आज गव्हर्मेंट हेचेर उदक पंपिंग करपाक शकता, इरिगेशन करपाक शकता, लोकां मदीं उदक पावोवपाक शकता. तशेंच लोकांक उदकाची पिवपाची सोय करपाक शकता. 30 MLD हांवें आयकलां ते भशेन 30 MLDचो हो प्रोजेक्ट, हो 30 MLDचो प्रोजेक्ट बांदपाचो, पूण तो वाडोवन 60 MLDचे बांदपाचो आसा. हांव कितें म्हणटा, एकच जाग्यार तो पंपिंग करचे परस 4-5 सहकडेन करात, सहकडेन पंपिंग स्टेशन करात. बंदार बांदना आसतना हो स्कोप आसात. हे गांवची जाणट्यांक तर विचारले तर दाखोवपाक शकता कितली कोणी आसात, कितली उदकाची डेप्थ आसा, हे सगळे दाखोवपाक शकता. आनी हे तर पूर्णपणे विचार करून तर केलें जाल्यार भरती सुक्तीचोय प्रश्न मिटपाना, प्रश्न येवपाना. तशेंच 10 कडेन 60 MLD उदक पंपिंग करपाक शकतले सरकार. आनी विविध तांचे पळय लोकांक पावोवपाचो जो स्किमी आसा, इरिगेशन आसून ड्रिंकींग वॉटर आसून तेय स्किमी कंप्लीट जातल्यो. आज बंदारो बांदलो जाल्यार एक ताची 1 मीटर हायट तर गेली जाल्यार कितलीशीं लोकांची शेतां बाटां बुडून वतलीं. हो एक सामको भयाचो वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. तशेंच कितल्योश्योच लोकांचेर प्रश्न असो पडला की फाल्यां हें कितें जातलें, कशें. आमी डॅमाचो लोकांनी त्याग केल्ले कडेन आसाच, तरी पूण लोकांक तितल्यो सवलती लोक आजुनी डॅमाचेर जे पळय हे आसात डॅमा खातीर त्याग करून राविल्ले ते आजुनी खंय तरी तडपडटा. आमकां सरकारान खंय तरी प्लॉट सारके केले ना, हें केलें ना, तांचे विशय आसात. तोय खंय तरी सुटाव जायना, काळांतरान थोडो जायत आसा. पूण फाल्यां हो जेन्ना बंदार जातलो जाल्यार ह्या लोकांचें कशें. हो बंदार जातकच कमीच कमी 15 ते 30 किलोमिटर ही न्हंय फाविल्ले कडेन आसा. तेजेर लावपी लोकांचो फाल्यां विचार कसो, हो सरकार कशे पद्दतीन तांकां न्याय दितली, हो एक मोठो प्रश्न आसा. आमी एज अ संगमेश्वर देवस्थान समिती आमी ह्या बंदाराक विरोध करतात, पूण पंपिंग करून ह्या नदींतलें उदक व्हरपाक आमी वेलकम करतात. तशेंच आमी सरकारान आमचो हो निवेदन समजून घेवचें, विचार करचे की कशे पद्दतीन ह्या लोकांक न्याय मेळटलो, कशे पद्दतीन सगळे गोंयकारांक न्याय मेळटलो. तशेंच आमकां सरकारान न्याय दिवचें आनी आमी हो जो विरोध आसा तो आमी तो ठामपणे रावतले. आमी मुखार जर सरकार कटोरीन आमकां वचपाक पडलें जाल्यार आमी देवस्थान समिती तशेंच आमकां सांग्या वयले सगळे ग्रामस्थांनी आमकां पाठिंबो दिल्ले कडेन आसात. आमी सरकाराक सगळीं दारां आमी धडयतले आनी आमी हेका बंदाराक विरोध करतलेच हो ठाव आसा. आता मिराबागचे लोक ओपोज करता, सो मुखार खंय तरी तुमी तांकां अशें कोलॅबरेट करतले हे आंदोलनाक. आतां आमी एज अ समिती आमी पयलीं पासून आमी ओपोजच आसात. आमी समजून इतले टायम आमी तरी कित्याक काडलो जाल्यार बंदाराचेर आमकांय मातशी म्हायती कितें कशे पद्दतीन जातलें, पूण आजून खंयच कांय क्लियर कांयच ना, कांयच क्लियर जालें ना. वॉटर लेवल कितलें जातलें,
फाल्यां उदकाचें पंपींग कितलें जातलें ते 30 mlt काय ते 60 mlt हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. फाल्यां हें पंपींग जाले नंतर ही उदकाची लेवल कितलें आसतलें, फाल्यां उदकाचेर परिणाम कसले संकट येतले हें आमकां कांयच खबर ना. पूण आमी ह्या वेळाचेर आमी हें समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो. आमकां समजना म्हणटर आमी विरोध हो कायम केल्ले कडेन आसात. आनी जर तर सरकारान आमकां सारको न्याय दिलो ना जाल्यार आमी ठामपणेन आमी उपोशणाक बसपाची आमचीय तयारी आसा.